नमस्कार येवकार तुमका हब एनकाउंटर कार्यावळीन इलेक्शनाचे वारे व्हांवता तेन्ना सांगे मतदारसंघाचेर चड नदर वता आनी ताका वेगवेगळी कारणां आसा. एक कारण म्हणजे थंयचो आमदार तळ्यान मळ्यान खेळटा सध्या. पळयत जाल्यार टीएमसी, पळयत जाल्यार काँग्रेस, टीएमसी कांयच कळना. दुसरें म्हणजे थंय दावेदार खूब जाल्ले आसा. सावित्री कवळेकार आसा, सुभाष फळदेसाय आसा काँग्रेसी वतीन, थंय राखी नायकूय जॉयन जाल्ले आसा, तेय बी दावेदारान दिश्टी पडटा. अशा वेळार एक मनीस आमकां प्रामुख्यान थंय दिश्टी पडटा आनी तो इंडिपेंडंट, तो म्हणजे थंयचोच सुपुत्र रमेश वेलिंगकर, BA-LLB, BSc LLB, BSc B.Ed LLB. BSc B.Ed LLB. म्हणजे एज्युकेशना बाबतींत जर घातलें जाल्यार डायरेक्ट जर एज्युकेशन हो क्रायटेरिया आशिल्लो आमदार सिलेक्शनाक राईट. जाल्यार सगळ्यां मदीं तुमी आमदार जावपाचे. नो डाऊट. नो डावट. ओके, तुमी आमी सांग्या बरोवन पळयलें, तुमी पोस्टर बी लायल्या सद्या. इंट्रस्टेड आसा लडपा खातीर. हय, अगदी बरोबर. सो ताच्या खातीर तयारी चल्ल्या. हय. केन्ना चिंतले तुमी? फाटल्या इलेक्शनान दिसूना तुमी? जेन्ना हांव LIC एजंट आशिल्ल्या कारणान गेले ते 30 वर्सां हांव सगळ्या आमच्या सांगे तालुक्याक भोंवता, करता, पळयता. आनी जेन्ना आमच्या कस्टमरा कडेन म्हाका संबंद गेलो, कॉन्टॅक्ट गेलो, तेन्ना LIC वेव्हारांतल्यान आमचें नातें वाडलें, रिलेशन क्रिएट जालें. आनी हळू लोकां कडल्यान म्हाका तेंच्यो डिफिकल्टी, प्रॉब्लेम्स हांवें येवपाक लागल्यो. ते प्रॉब्लेम येता करता हांव थोडे फार लोकांनी बारीक बर्थ सर्टिफिकेट्स आनी आधार कार्ड, रेशन कार्ड असले कामाक म्हाजें काम चालूच आशिल्लें LIC कामा भितर. पूण मागीर मेजर कामां आमची 10-15 वर्सां तशीच रगडत पडलेली आशिल्ली. कित्याक आता आमचो सांगे तालुका हो एग्रो बेज आशिल्ल्या कारणान, सगळे तरेचे एग्रीकल्चर इनकम आशिल्ल्या कारणान थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर सामको कमी आसा. एग्रो बेज इंडस्ट्री कशी येवपाची त्यो जाय आशिल्ल्यो, कित्याक एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जातलो आशिल्लो. तो ह्या 30 वर्सांक तो म्हाका अजिबात दिश्टी पडना. आनी दुसरें म्हणल्यार आमचे सांगे भाग दोंगरा भागाक प्रत्येक पंचायती आशिल्ल्या कारणान, उदाहरण नेत्रावळी धरया. नेत्रावळी गांवांतल्यान 15 किलोमिटर पयस साळजेणी, वेर्ले असे गांव आसात. तुडव, नुने असे खूब पयस गांव आशिल्ल्या कारणान थंयच्यो तो हेल्थ कॅअर फॅसिलिटी आहा पळय इतली लांब पडटा. डायलिसीस जाल्ले पेशंट स्वताक सकाळचे पणजे GMC भायर सरता वचपाक, ते सांजे घर पावपाक सुद्दां कठीण जाता. फांतोडेर भायर सरचें पडलें तांकां. 5 भायर सरचें पडटा. 5 भायर सरचें पडटा. हय. फक्त डायलिसीस करून परत येता म्हणसर आनी ते जाम जावपाचे. डायलिसीस युनिट पूण हांगा मडगांव आसा आतां. पूण एक्चुअली सर सांगपाचें म्हणल्यार सांगे हॉस्पिटल आसा तितून डायलिसीस जावपाक जाय आशिल्लें. डायलिसीस सांग्या जावपाक जाय एट प्रेझेंट हेल्थ तरी. कॅअर. तुमी म्हणटा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज सांग्यार जावपाक जाय. हय, जावपाक जाय. हाज्या पयलीं तुमी शिक्षणा बद्दलूय उलयताले, इनफॉर्मली उलयतना तुमी म्हटलें की स्कुलांतल्या भुरग्यांक 4 उठून भायर सरचें पडटा हातून हायर सेकंडरी आनी हायस्कूल कॉलेजीन वचपा खातीर. बरोबर. हांव जेन्ना कॉलेजीक वयतालो तेन्ना 4-5 उठून मडगांव किंवा सावड्डे येतालो. तशें सिच्युएशन आतां नेत्रावळीच्यान आसा. नेत्रावळी गांवांतल्यान भुरगीं जीं सकाळीं भायर सरतात 11वी 12वी किंवा दुसरे कितें कोर्स शिकपाक केप्यां, ती तशीच सांजची घर पावतात. आतां हो टायम मॅनेजमेंट आसता लायफान व्हेरी इम्पॉर्टंट. जी शहरांतल्या भुरग्यांक नियर बाय फॅसिलिटी आसा ह्यो, तेन्ना आमच्या भुरग्यांक कित्याक ना? हे गेले ते 30 वर्सांक हे कॉलेज ना, हायर सेकंडरी ना सांग्याचेर. कॉलेज हायर सेकंडरी आतां जाल्या, फक्त सांग्याक आसा. आमचो सांगे टू नेत्रावळी हे तुमकां आतां नेत्रावळीक हायर सेकंडरी नेत्रावळी हायर सेकंडरी जाय म्हाका. नेत्रावळी कॉलम भितर हे भुरगे आसा इतले हायर सेकंडरी. इतले भुरगे आसात थंय. हे 5 पंचायती मदीं येतात. ओके. 5 पंचायती मदीं आसपाक जाय. सांग्यार हे थोडेचे तोका पडटा, सावड्डेचे पॉयंटा पडटा. तुमकां कॉलेज केपेंच्यान सांग्या येयल्ली जाय, म्हणजे आनी एक कॉलेज सांग्यार जाय. सांग्याक जाय. हायर सेकंडरी प्रत्येक गांवाच्या लागीं लागीं आशिल्ले कडेन जाय. कित्याक आमचे 7 पंचायती आसात. हायस्कूल आसा थंय. हायस्कूल आसा. हायस्कूल आमी जवळ 13 आसात. त्या हायस्कुलाच अपग्रेड करपाचें आनी हायर सेकंडरी करपाचें. रायट, एक्झॅक्टली. ताका लागून तुमी आमदार जावपाक सोदता. अशे खूब इश्यूज आसात. म्हाजें विजन आसा कित्याक त्या एका हायर सेकंडरी लागून आमदाराचो प्रश्न ना. ना एका हायर सेकंडरीक न्ही, हे सगळे विशयाचे म्हटलें. एका हायर सेकंडरीक कोणीय हें करूं शकता. तशें हांव ते वाठाराक आशिल्ल्या कारणान, ते वाठाराक वाडल्या कारणान, ते वाठाराक LIC माध्यमांतल्यान भोंवल्या कारणान, तशें आमगेले सांग्याचो रेवेन्यू इतलो जनरेट जाता.
एग्रीकल्चर इंडस्ट्रींतल्यान एग्रोबेज प्रोडक्टांतल्यान प्लस आमचो रेव्हेन्यू मायनींग झोनांतल्यान आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक गेल्लो आसा तेन्ना प्लस आमचो वॉटर रिसोर्स भरपूर आसा. इतले रिसोर्स आसून सुद्दां आमचो स्टेट गव्हर्मेंटान किंवा जालते हे 30 वर्सां रिप्रेझेंटेटीव जावन गेले तेणी बी हे बेजीर. ओके, आतां आमी राजकीय उलयता. रिप्रेझेंटेटीव हो सामको जनरल टर्म जालो. सो तर तुमी ब्लेम खंयच्यान सुरू करता? खंयच्या आमदारा पासून सुरू करता? प्रभाकर गांवकारा पासून सुरू करता, वासुदेव मेंगांवकारा पासून सुरू करता, सुभाषा पासून सुरू करता, प्रसादा पासून सुरू करता? ब्लेम कोणाक करता काय सगळ्यांकूच करता? हांव सगळ्यांकूच ब्लेम करता, कित्याक ते जावपा जाय आशिल्लें सगळ्याक जबाबदार 30 वर्सां मेदता तुमी. हय म्हणजे 6 आमदार जाले, 6 हय. 30, 6 into 5 30. बरोबर, करेक्ट. 6 आमदार फेल जाले. फेल जालें, करेक्ट. ती कित्याक थंय तसो जावपाचो प्रोग्रेस जालो ना. उदक, लायट, नेसेसिटी ह्यो बेजीक नेसेसिटी आसात म्हणून प्रोग्रेस म्हणना ताका. एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जे आमचो रेव्हेन्यू जो आसा तो येता जनरेशनाक तांकां ती फेसिलिटी मेळपाक जाय आशिल्ली फास्ट, त्यो मेळूना. त्यो मेळना. आतां राजकारणा विशीं उलयता. तुमी LIC एजंट. बरोबर. LIC एजंट तुमी कन्विन्स करपाक शकता लोकांक पॉलिसी दी म्हणून. तुमी कितले कन्विन्स करपाक शकता लोकांक की आपल्या मतूय दी म्हणून? रायट. हे मत दी म्हळ्यार लोकांक आतां पयले सुवातेर पळोवपाक गेल्यार लोक कॅन्डिडेट पळयतात, मनीस पळयतात. मनीस हो कित पर्यंत हे आमच्या वाठारा भोंवला घुंवला, कित पर्यंत तेंगेल्यो आमच्यो डिफिकल्टी ताका खबर आसात. दुसरें म्हणल्यार तेजें एड्युकेशन कावंट जाता. जेन्ना आमचो आमदार वेल क्वॉलिफायड आसा तेन्ना, जेन्ना BSc BEd LLB लॉ सारकें शिक्षण आसा तेन्ना आमची डिफिकल्टीची मांडावळ एसेंब्ली करूंक शकता प्रोपर मॅनरान. नाटकाक काम केल्लें प्रॉम्प्टिंग केल्लें वेगळें जाता आनी प्रत्यक्षांत शिकोवन जेन्ना तो आमदार आमच्यो गांवच्यो डिफिकल्टी लोकां फुड्यान जेन्ना दवरता तेन्ना रक्तांतल्यान उलोवपाक शकता तो. नाटकान प्रॉम्प्टिंग म्हटल्यार नाटकान प्रॉम्प्टिंग म्हळ्यार जे शिकोवन नाटक करता तेन्ना मुद्दम आर्टिफिशियल शिकयल्लें आसता. आनी हांव सद्दां प्रत्यक्षाक तुमी डायरेक्ट नट. आमी डायरेक्ट हे बाकीच्यांक प्रॉम्प्टिंग करचें पडटा. प्रसादाक प्रॉम्प्टिंग करता. रायट, एक्झॅक्टली दॅट आय वॉन्ट टू से. आयकता आनी भायर. हय, ते कित्याक हांव म्हाज्या 7 पंचायती टावनाक भोंवलो घुल्लो आसा आनी ते LIC माध्यमांतल्यान हांवें डिफिकल्टी ह्यो प्रत्यक्षांत साक्षात पळयल्ल्यो आसात आनी लोक हाव पीपल आर फेसिंग दीस एक प्रॉब्लेम. विशय जालो हो. तुमी म्हणटा की आपूण करूं शकता. हय, मान्य. लोक तुमचेर विश्वास दवरतले अशें तुमकां कित्याक दिसता? परिस्थिती प्रमाणे लोक बदलपाकूच जाय. कित्याक परिस्थिती बदलना जाल्यार ते फाटीं बॅक उरतले. हो विस्वास तो प्रत्येक कॅन्डिडेट आसा तो प्रत्येक हे जावन रावपाक सगळो फुलफील जावन येना. परत एकदा बदलपा जाय, खरें बदलपा जाय. हय, बदलल्या लोक हे कारण आतां इलेक्शन आतां 1-2 म्हयन्या भितर पावल्ले आसा. बरोबर. आतां 7-8 म्हयने आतां भोंवता उरता तेन्ना लोकां कडल्यान म्हाका फिडबॅक जे मेळ्ळां म्हाजे मनीस भोंवल्या पळय न्ही, अक्षरशः थोडे सांग्या टावनाक म्हाका पांय पडलो, तुका पांय देवान हाडलो म्हूण पावलो. बाबा कांच भिवपाची गरज ना. आनी हें आश्वासन आसतना इतले काळजांतल्यान तो हांव अजिबात भिवपार ना. म्हाका हें 100% हें फिडबॅक मेळ्ळें आसा. कित्याक जाल्यार पयलीं हांव पॉलिटिकल स्टँड घेवचे पयलीं म्हाका अशीच एक मुलाखत जाल्ली अशे इश्यूज घेवन वयता म्हूण हांव. तेन्ना आतां म्हाका 7-8 म्हयन्यांनी फिडबॅक मेळ्ळ्या लोकां कडल्यान आनी लोक कंपेरींग करता तूं कॅन्डिडेट कसो फीट आसा तो फिट आसा कंपेर करून म्हाका कडल्यान म्हाका फिडबॅक वयल्यान म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा. लोकांनी जजमेंट केल्लो आसा ऑलरेडी की तुमकां मत मारपाचें. येस. अपक्ष काय खंयचो तरी पक्ष? आतां हांव अपक्ष म्हणून भितर सरलेलो आसा. भितर सरला तें कळ्ळां. कंटिन्यू खंयच्या हातून करता? कंटिन्यू अपक्ष म्हणून तसोच करतलो. पक्ष नाका खंयचो? आतां पक्ष जो पक्ष तर म्हाज्या फुड्याक येयलो आनी जेन्ना म्हाजे सांगाती आसा आनी तो पक्ष फीट आसा तेन्ना भितर हांव सरपाक शकता. पक्ष येवना अजून कोण? पक्ष येयल्ले पूण ते म्हाका पसंद ना. पक्ष येयल्ले ते तांकां तितले टिकपा सारकें ना. टिकपा सारकें ना आनी लोकांले ते इन फ्युचर तशी कामां कंप्लीट आनी लोकांल्यो डिमांड कंप्लीट करपा सारकें तेंचे हांगा कॅपेसिटी ना. सो पक्ष जाले सगळे येवन आनी खंयचो पक्ष आसा जो तुमी वाट पळयता येतलो म्हणून? अजून BJP म्हाजे फुड्याक पावलो ना. सो तुमी BJP टिकेटी खातीर एस्पिरेशन करता? म्हाका तर म्हागेले मनीस आनी म्हागेले आमी भोंवता गुता सगळे आमी बी सर्वे केल्लें आसा. जर तर म्हाजे फुड्याक तर तो पावलो आनी म्हाजे मनीस आनी म्हागेले संघटीत लोक आसा तेणी दिले तूं जज जा म्हणून
आम जावपाक शकता. बीजेपीक हय. बीजेपी आदी लायन आसता वेटिंगाचेर चल्ला. तशें काय ना, परिस्थिती प्रमाणे कितेंय बदलपाक शकता. सध्या आमी लिस्टान पळयत जाल्यार सुभाष फळदेसाय लिस्टान आसा, सावित्री, वासुदेव मेंगावकर, आतां तुमी. सर कोरोना हो सांगनासतना येयल्लो न्ही सर आमकां. तुमी तेन्ना हें बीन अशें आसा सर. तुम्ही कितें पॉझिटिव्ह करोना. ओके, सो कितें जावपाक शकता? कितें जावपाक शकता सर. चल्ला हालचाली बी हांव म्हाज्या सरप्रायज म्हणून एक मेळटले. मायट सरप्रायज मेळपाक शकता सर. कित्या खातीर लोकमत हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा सर. लोकमत लोकमता वयल्यान तशें सरप्रायज म्हणटा सर. सो एक तरी बीजेपी ना जाल्यार इंडिपेंडंट. इंडिपेंडंट येस सर. तुमचे बीजेपी म्हणटा आसतना फाटल्या 10 वर्सांच्या काळात बीजेपीन राज्य केल्लें आसा गोंयाचेर. तरी सांगत काय जावना म्हणटा तुमी. तरी त्या पक्षाचेरूच तुमी वचपाक सोदता. भितरले 10 वर्साच्या काळात 5 वर्सां आशिल्ली बीजेपीचो आमदार थंय. भितरले आनी ते उरलेले 5 वर्साच्या काळात प्रसादान एक 2 वर्सां ताका बीजेपीक सपोर्ट केल्ले आसा. तरी त्याच पक्षाचेर तुमी वचपाक सोदता. सर जे पक्षाक संस्कार बीन आसप चड गरजे आसता सर, ते म्हाका दिसून येता. संस्कार एक शॉर्टकट सक्सेस आनी लॉंग टर्म सक्सेस हितू डिफरन्स आहा. हितू भितर एक पॉयंट भितर आसा सर. मोदी सरकाराक मोदी सरकार वेगळो, हो सरकार वेगळो, सांगेचो सरकार विशय वेगळो. चल्ल्या सध्या. ते वेळेले संस्कारी पक्ष म्हूण तुमी वता का? आतां आनी एक तशें बीन आनी दुसरें म्हणल्यार सर आमचे जे सांग्यावयले प्रश्न आसा पळय न्ही ते लेवलान चडावडीन भितर घातले ना. फक्त एकामेकाक कितें ओडपाकच कशें उरल्या कशें दिसलें त्या दोन टर्माक फ्रॉम 12 साकून पांय ओडपाक पांय ओडपाक तशें उरलें. हें फॅक्ट सर. हें सगळ्या लोकांक खबर आसा, जनतेक खबर आसा, सांगेकारांक खबर आसा. कोण एक दोग जाण पांय ओडटाले स्वताचे. हय, स्वताचे पांय ओडप आनी आमच्या डेव्हलपमेंटाक विकनेस येयले सर. एकमेकाचे पांय ओडटाले. हय, ताका लागून डेव्हलपमेंट वीक जालें. येस रायट एक्झॅक्टली. आनी तो हे सगळे हे फॅक्ट सर. आनी त्या खातीर थंय आमचो डेव्हलपमेंट मातसो आनी आमचे जेन्ना घरांतले सगळे प्रश्न सॉल्व करपाक जो फुडारी आसता तो सारको एकजुटीन फुडें सरता आनी तो एकटो ते कांय असकडेन नासतना वयता तेन्ना ते सॉल्व सुट्टात बरे. सो फेलियर सुभाष फळदेसायाचे हांव कोणाचें तशें सर कॉमेंट्स मारना. कोण फेलियर पूण हें फॅक्ट कितें आसा. कॉमेंट मानना पूण फेलियर आसाय म्हणटा, फॅक्ट आसा म्हणटा. सद्या आमचो आनी सरकाराचे फेलियर न्ही म्हणटा. सो उरलो फक्त आमदारूच. सर सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक प्रत्येकान मेन म्हणल्यार 12 साकून जी चडावड जाल्ली आसा पळय न्ही ती उदरगत फक्त चडावडी लागून जाली ना सर. आमचे मांडावळ आमची विधानसभेक मांडावळ आमची कितें जाय तें गेलें ना आनी जालें ना. ते लेवलान वचपाक आशिल्लें. सांगा लिडर खूब जाले म्हणून प्रॉब्लेम जालो. येस रायट. एकूच जर लिडर आसा जाल्यार तो कितें तरी काम करूं शकता. हांगा लिडराचे पांय ओडपाक लागले हय प्रत्येक. हय अशें म्हणपाक सोदता हांव. अशें असो प्रॉब्लेम जालो. हय. तुमकां टिकेट मेळ्ळ्या तुमी पांय ओडपा दिवचे ना आपले कशें. नेवर. हांव जेन्ना भितर एसेंब्लीक भितर इलेक्शना भितर सरता तेन्ना म्हाजो टायम आनी एनर्जी ही फूल फ्लेज लोकां खातीर तळमळीन दीस रात स्टडी एनालायज करून सांगे मतदारसंघात मेळोवन दिवपाक, सरकार कडल्यान मागून हाडपाक आनी लोकांची सांगात घेवन फ्री आसतले. भाजपा टिकेट नाल्यार इंडिपेंडंट बसताच. दुबाव ना. कशें करून बसता पूण सांगे हितू कांयच हें 101%. लास्ट मिनीट मनपरिवर्तन बी जावचें ना. ना केन्ना जावपा ना सर. कित्याक म्हाका तूं मदीं संस्कारी पार्टी बी म्हटलें म्हणून ते संस्कारी पार्टीन येवन कोणी सांगलें बी बाबा तुजेरूय आमच्या पक्षाचेच संस्कार आसा फाटी सरबी अशें कांय ना. ना सर. ते संस्कारीक पार्टी हो शब्द कित्याक येता तसो मिनींग संस्कारीक म्हळ्यार सगळे संस्कारीक आसतात लोक. कोण तशें नासता. मातशी चड संस्कारी. हय मायट बी. दुसरें म्हळ्यार सर तितू भितर वचपाचें कारण म्हळ्यार जो तुका इंडिपेंडंट जो म्हाका स्कोप आसा. स्कोप बरो आसा इंडिपेंडंट. स्कोप आसा तेन्ना म्हाका नॅशनल पार्टीची सुद्दां भितर वचपाची गरज ना. बरें तुमी वेळीप कम्युनिटी कडेन बिलोंग करता. गांवकार. तुमची कम्युनिटी तुमच्या बरोबर आसा काय डिवायड जाल्या? जशी आतां भोंवता वता म्हाज्या कम्युनिटीन आमकां ऑप्शन तयार जाला. एक ऑप्शनाक दुसरें ऑप्शन तयार जाला हो म्हाका फिडबॅक रिस्पॉन्स मेळ्ळा.
ऑप्शन तयार जालो म्हटल्यार लोक तुमकां ऑप्शन म्हणून पळयता. येस रायट. हां, आतां दुसरो ऑप्शन नाशिल्ले आमचो समाजाचो दुसरो भुरगो तयार जालो आसा, वेल क्वॉलिफायड आसा, शिकलेलो आसा, सगळें खबर आसा, तो आमकां फुडें घेवन वयतलो. हें म्हाका मॅक्झिमम फीडबॅक मेळ्ळा. लोकांक दिसता की आमचे प्रश्न रमेश फुडें व्हरतलो येस. अशें तुमकां येवन सांगता ते. म्हाका Well जेन्ना qualified. तेंचे डोर टू डोर गेला हय. तेन्ना म्हाका हें तेजे डोर टू डोर गेले तुमी, डोर टू डोर म्हागेलें सामकें चालू आसा. सुरू केले तर तुमी. ऑलरेडी एक रावंड कंप्लीट केलो सर. रणसिंग फुंकले म्हणटा तशें हय सारकें हय हय. रणसिंग फुकले मंथ ऑफ मेक सर. मे पासून मे पासून सुरू जालें. आनी लोकांचो रिस्पॉन्स बरो आसा. आनी लोकां रिस्पॉन्स सामके सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळे समाजा लोकांचो मुस्लिम रिस्पॉन्स बरो आसा. कित्याक हांव सगळे समाजा कडेन LIC माध्यमांतल्यान जे कडेन गेल्लो आसा पयलीं तेंच्या काळजांक प्लेस आसा. बेनवाक्स थंय सोडून धरया, काळजांक प्लेस 100% आसा. ती इम्पॉर्टंट आसा तुम्ही काळजांक. तांच्यो खंय LIC पॉलिसी बी सेटलमेंट करपाक मदत केल्ली मदीं, तोय मातसो फायदो जाता म्हूण आयकलां. हय सारकें. तो डेथ क्लेम तरी व्हेरी Claims इम्पॉर्टंट. खातीर. आतां हांव LIC एजंट ऑर्डनरी एजंट न्ही, हांव क्लब मेंबर MDRT चेअरमॅन्स क्लब मेंबर. तेन्ना गोवा लिडींग आसा हांव. दुसरें LIC एजंट जावन 2 वर्सांनी कामां सोडलीं ना हांवें. लोकांली मॅच्युरिटी जावन डेथ क्लेम जाल्यो हेजे कितले म्हाकाच हिशोब म्हाका फिगर म्हाजे कडेन ना. डेथ क्लेम जावन सेटल करप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता पार्टी मेल्या नंतर. म्हणजे मनशाक जेन्ना गरज आसता तेन्ना ताज्या हातान पयसो पावपा जाय, ही जबाबदारी तुमी सारकें. हें मागे आतां आमी हें काम म्हणजे वायट करतलो आसा. काळान ताज्या हातान पयसो पयसो आसपा पावता. जाय. तो फायदो जातलो म्हणटा तुमी. तो फायदो जातलो आनी बाकीचे म्हाजे एटिट्यूड कॅरेक्टर जें आसा तें लोकांक सगळें खबर आसा. ताका लागून. तितूंत भितर म्हाका दिसता म्हाका जेन्ना आनी एकदां इंटरव्यू जाली तेन्ना तुजें लोकमत तुजें एटिट्यूड कॅरेक्टर दुसऱ्यान सांगलें. हांव म्हाजें तोखणाय करपाक इंटरव्यू घेता त्या मनशान तुमकां म्हाका सांगलें. सांगलें. बरो आसा. तुजें सगळ्या भितर आमचे सांगे जे कॅन्डिडेट जे रावल्या तितूंत भितर तूं नंबर 1 पोजिशनार आसा. इंटरव्यू घेता त्या मनशान मनशान सांगलें सांगलें. म्हाका. जावं हें खूब कमी जाता. इंटरव्यू घेता तो मनीस तो मनीस हें उलटोच fact, sir. उलयता. ही कालची खबर सर ही. कालचे काल जाला. ओके. सो तुमी यू थिंक यू आर लिडींग रायट नाव इन द एंटायर बाकीचे सगळ्या एका मदीं जे लोक आसा तांच्या मदीं तुमी लिडींग अशें तुमचें म्हणणें. सर आतांचो रिस्पॉन्स तर पळयलो न्ही सद्या सांग्याक भितर हांव लिडिंगूच आसा सर. लिडींग हितून आसा कांय दुबाव ना. टावनानूय बी. टावन आमी एवरीवेर सर सगळे. कारण सांगे खूब म्हाका दिसता सांगे. 2 कानाकोपऱ्या. तरेचे लोक आसा न्ही. हय. एक टावन आसा टावन आसा मिक्स आसा. सांगे आनी एक आसा जे आमचे हय. गांवगिरे वाठार आसा. इतलोच हांव लोकां कडेन वयता तेन्ना तुमी म्हाका मतदान करात. हांव तुमचें मत तुमचो व्हॅल्युएबल मत आसा तें सेल करून हांव विकती घेवंक शकना. घेवपाक शकना. तितले हांव पयस ग्रावंड लेवलाचो मनीस. तुमकां फक्त जस्टीस दिवपा खातीर आमची सांग्याक मेळून दिवपा खातीर मना पासून सामको आपले एनर्जी टायम वेस्ट करून तुका 5 वर्सां फाटले पयले तुमी खंयचोच विशय काडलो ना सांगायचे. बरोबर आसा. सडनली आतां इलेक्शन आयलें की तुमकां रियलायज जालें की लोकांचे विशय आसा आनी आपूण बाबा आमदार जावपाक शकता. हें म्हाका 30 वर्सांनी हळू म्हाका 17 साकून म्हजें विजन स्टार्ट आशिल्लें मनांतलें. तुमी विशय काडून आमी पूण खंयच हांव पळोवना. जेन्ना पड्ड्यार मनीस आसता तेन्ना बारीक बारीक काम करीत येयल्लो आसता. ही कामां वेगळी पूण एक जे सामाजीक विशय आसा ते सामाजीक विशय रस्त्यार येवन काडले अशें पळोवना आमी किंवा खंय वचून एक बाबा ओके म्हणजे लोकांची फोकस येता ओके हो मनीस आमचे विशय काडटा. सो विश्वास कित्याक दवरपाचो? गरज ना. थोडे लोक आतां रस्त्यार येवपी आसा ते खूब येवन अशे पिक्चराक गेले आनी ते इलेक्शनाक निवडून बीन येयले ना. ते आपूण ते वेगळो विचार आसता. म्हाका येले तो ग्रावंड ना. तो रस्त्यार येवन म्हाका हें करपा खातीर पीपल वील डिसायड. जेन्ना म्हाजे ना विशय काडूना तुमी हें म्हणटा. पीपल वील डिसायड फायनली. विशय काडूना तुमी. विशय कारण हांव तसले थोडे विशय ते रॉंग आसतात. थोडे विशय कितें आसता थोडे म्हणटा कितें हांव तुमीच काडलेले विशय तुमी काडना. तुमी आतां जे विशय उलयता जे हेल्थ कॅरा बद्दल एज्युकेशना बद्दल उलयले तुमी. बरोबर. थर्ड विशय तुमी काडला एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री बद्दल. हय बरोबर. ते तुमी विशय काडना. संजीवनीचो येदो मोठो विशय जालो तेन्ना तुमी नाशिल्ले. हय बरोबर. संजीवनीचो विशय जालो तशे भितर शेतकारां भितर आमगेले तांकां इन्फोर्समेंट हें तूं अशें जावपाक जाय अशें करपाक जाय सरकारान अशें करपाक जाय अशें बारीक बारीक शेतकारां मदीं म्हणजे तशें भितर तुमी इनवॉल्व आशिल्ले. इनवॉल्व करपाक म्हणल्यार अवेरनेस क्रिएट करपाक हांव भितर भोंवताले आसा. म्हणजे आशिल्ले विशय. हय बरोबर. हितून आसा शुगर फॅक्टरी कारण म्हागे खूब क्लायंट आसात. ओके. पण फोकसान नाशिल्ले म्हणटा तुमी. फोकसाक ना हांव भितर नाशिल्लो जवळ तो असो न्ही तो. कित्याक जेन्ना पड्ड्यार मनीस आसा ताका भितर काम खूब आसतात.
तेन्ना कामाक ते- खबर. काम खूब आसता तें दिश्टी पडना. तुम्ही कोणा प्रॉम्प्टिंग बी करिनाशिल्ले न्ही? नेवर केन्ना ना. तुम्ही म्हटले म्हणून तुम्ही प्रॉम्प्टिंग कोणा करनाशिल्ले? प्रॉम्प्टिंग इन केली बरे कामा खातीर सर हे. केले तुम्ही. म्हाका नॉलेज आशिल्ली म्हणटा ती नॉलेजीची प्रॉम्प्टिंग. जो एक दोन नट आसा तांकां तुम्ही प्रॉम्प्टिंग केल्ले आसा बरोबर केल्लें आसा. पड्ड्या फाटल्यान. पड्ड्या फाटल्यान अशें जावपा जाय आता तुम्ही प्रॉम्प्टिंग सोडला, आपुणूच ना ना रायट हय बरोबर सारकें आपुणूच आतां रोल करता रोल म्हणून. करपाचो. आजो देव बरें करूं. आनी कितें सांगपा आसा जाल्यार सांगा, कारण आतां सद्या इलेक्शन लागीं पाविल्लें आसा, सो प्रत्येक सेकंड तुम्ही वापरूं शकता कॅम्पेनिंगा खातीर. ना सर म्हाजें मेन विजन आसा तें लोकां कडेन पावपाचें आनी ते म्हाका म्हाजें लोकां कडेन आसा ही लोकशाही आसा ती जिती दवरपा जाल्यार घराणेशाही आनी हुकुमशाही ही नश्ट करता जाल्यार फक्त आनी येत्या पिडीक आनी येत्या समाजाक सांबाळटलो जाल्यार हे सगळे पिडींनी मतदान करपाची गरज आसा. मतदान करा. दान घराणेशाही म्हणटकर एक कळ्ळें म्हाका, कोणाली आनी बायल राजकारण- घोव रावतात, बायल रावता, घोव रावता, ती घराणेशाही. आनी राजकारणाचो धंदो बी बंद करचो पडटलो. हुकुमशाही म्हटल्यार कळ्ळें म्हाका, कोणी अशें एरोगंट उलयता लोकां कडेन, तो हुकुमशाही जाले. हय आनी राजकारणाचो धंदो आनी करपी धंदो करपी हो जावूं जायना धंदो कित्याक करपी जावं जायना. जावपाक जायना. आज हें हांगा म्हाजें फाल्यां मत थंय आसा. अशें आसूं जायना. ना हो धंदो जावपाक जायना आनी येत्या पिडीक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हे ग्रावंडाचेर मतदान करप अत्यंत गरजेचें आसा. देव बरें करूं. ऑल द देव बरें बेस्ट तुमकां. परत मेळुया इलेक्शना पयलीं. कॉन्टेस्ट तुमी फॉर्म भरता ते दिसा मेळुया तुमकां. हे आशिल्ले रमेश वेलिंगकर, सांगेचे सोशल वर्कर, जे म्हणटा की सांग्यार आपूण उबो रावून सांग्यान बदल हाडपाक शकता. ते म्हणटा घराणेशाही, हुकुमशाही आनी राजकारणाचो धंदो अशें करपी लोक सांग्या नाका. सांगेकारांचो विचार करपी, सांग्या विशयी विचार करपी आमकां लोक जाय. तुमी पळयतात हब एनकावंटर. यू आर वॉचिंग दीस प्रोग्राम. तुमी पळयतात तो प्रोग्राम तुमच्या फेवरेट वेबसायटीचेर www.goanewshub.com. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा प्रसाद देशपांडे, मेंटॉड, goabyline.com. पळयत राव.